श्री राष्ट्रोळी सिद्धिविनायक ब्राह्मण देवस्थान गणपतीच्या 5व्या वर्धापन दिसा निमतान पालखेची मिरवणूक सुरू झाली। पालखेक शेकड्यांनी लोकांचो आस्पाव आशिल्लो। ही मिरवणूक सुकूर पर्वरी हांगा जाली। पळयात। आम्ही वर्धापन आमचो 5 वर्सां जाली। आम्ही पालखी मिरवणूक आमची आता 4 वर्सां जाली। सो अशेंच हे चालू आसता। आमी सगळे जाण हांगासर एकठांय जावन बरे उमेदीन कामां करता आनी हे काम करपाक भरपूर आदी आमकां तयारी करची पडटा। जवळ जवळ 1.5 म्हयनो सुमार आमी सगळे एकठांय जावन ही सगळी तयारी करता आनी तशेंच आमकां कोण कोण भरपूर स्पॉन्सरूय दितात आनी सगळे कमिटी आनी आमचे गांवकार मेळून हे आमी उमेदीन बरें काम करता। सो अशें करून करून आमकां आतां 5वो वर्धापन आमचो। हे फंक्शन तुमचे कितके दिसाचे आसता, कितें आसता? आमचे 5 दीस फंक्शन आसता। गणेश जयंतीच्या आदले दिसा आमची तिथी प्रमाणे दशावत्री नाटक आसता। मागीर गणेश जयंती, मागीर वर्धापन दिन, मागीर 4थ्या दिसा नाटक, 5च्या दिसा नाटक आनी मदीं आनी भजनाचोय कार्यक्रम आसलो। गणेश जयंतीच्या भायलेक आमी भजन सांगता बरें व्हडलें, ते काल जालें। फुगडी कॉम्पिटिशन, फुगडी आसलें, सो फुगडी जाली। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।